फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार आनीक मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक गेले ते पाटी हिंदीन हांवें उलयल्लो. हांव नको जाय जाणांनी तो व्हिडिओ चोयल ना देखून आख्खो पोते हांव कोंकणींनी उलोवचें पडलें म्हाका. कित्याक हिंदीन उलयलो कित्याक सगळ्याक हिंदीये लागून. हिंदीची आमगेली नॅशनल लँग्वेज हिंदी म्हूण. पूण ओदां गोंयकारांक हांव नको कितें तें. पूण हांव आतां कोंकणीन चालू कोता कित्याक मेन म्हणटा म्हाका गोवा, मागीर म्हणटा इंडिया. जावं म्हणटा इंडिया म्हणटा फर्स्ट येताच हांव ना म्हणा. पूण आतां सकाळीं हांव सदांच पयलीं सद्या तुमकां सगल्यांक देव बरो करूं म्हणटा मुगेले फूल सपोर्ट कोताय म्हण यूट्यूब चॅनलाक. आनीक दुसरो वादेर तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी बरी सावूत आनी घराचेर तुमगेल्या बरो सुसेग पडचो देवागे आशिर्वाद सदां पडचो म्हण हांव देवाक मागोता. हांवें पयलीं एक पाट सांगिल्लें आनीक हांव डेयली ओल्ड गोवाचें चर्च पळया न्हू तें हांव मीस चोयता सदांच. आनीक आयतारा मिसा लागून गेले जाल्यार हांव तें चोयतांच. हांवें तो जाणटो आमगे फादर आहा तेगे हांवें सरमन आयकिल्लो आनी जेन्ना तो हांवें आयकिला गेले ते पाटी हांव कितें सांगलोलें तेच भाशेन तो सरमन तेणें फादरान सांगिल्ला. हांवें एक पाट व्हिडिओचेर सांगिल्लें करप्शन आमको जाता म्हूण बंद करूंक. तेंच तेणें फादरान सांगिल्लें म्हणटा हांवें चिंतिल्लें जेन्ना हांवें पयलीं सांगिल्लें आमच्यान करून जाता म्हूण करप्शन बंद तेच भाशेन फादरांनी तेच भाशेन एक्सप्लेन केला सरमना तेगेल्या कालची मिसाक सकाळीं 7 मीस ओल्ड गोवाचे 7 6 कितें जावं म्हणटा. आमको आहा करप्शन बंद करपाक. कित्याक आमी गडबडीन पयशे दिताय आमगे काम बेगीन जावपा जाय म्हण तें करप्शन तुगेलें आमचो गुन्यांव आसोता करप्शना लागून. आनीक दुसरे सुवातेर आतां तुमी चोयला आसता न्यूजाचेर बी लॉ आनी ऑर्डर म्हणटी ना गोंयां. पयलीं गोंय केशें आसलें आनी आतां गोंय केशें आहा तें हांवें व्हडलें कांय सांगपाक गरज ना तुमकां. तें तुमकां सगलें तुमचे नदरेक दिश्टी पडटा. हांव कोणाचेर एगेन्स्ट उलोवपाक हांव उलयना आनी हांव पॉलिटिकूय व्हडलें उलोवपाक वचना. पूण हांव स्वता तें तुमचे मुखार दवरतां. मुळो आहा सदांच आज म्हाका फाल्यां तुका ही आमगे आदल्यांगी ओपार आहा. आनी ही आदल्यांगी ओपार पळयात न्हू त्यो सारक्यो हांव मानून घेता. कित्याक आज म्हाका फाल्यां तुका आनी सदां मुळो आहा वयल पान आहा तें सकयल पानां आसत म्हूण. कित्याक तें सकयल पान झोटो म्हूण. पूण तेका वयल पानां खबर ना आपूण केदोन झोटो तें. तशें करून आमगे गोंय जाता. कोणा माताय कोणा हें कितें कोताय पूण तेंका खबर ना तेवूय एक दीस मोतले म्हूण. सगळे संवसारान येयल्याय पळय ते एक दीस मोतलेयच. 100% आनी 1 कोणाच्यानी नेगार जावपा जायना. कितलोय व्हड हुशार जावं कितलो व्हड ग्रॅज्युएट जावं कितलो व्हड गिन्यानान आहलो जावं व्हड प्रायम मिनिस्टर जावं तेज्या व्हडलो जावं गिन्यानान संवसारान पण येता तो एक दीस मोत्तलोच. कोणाच्यानी नेगार वचोंक जायना हेजेर. त्या खातीर मनशान चिंतपाची गरज आहा. आपूण कितें कोता तें सारकें कोता वो रॉंग कोता तें. कित्याक नांव जोडून वर्सान वर्स लागताय. आतां मुगे एज 66 जाल्या. त्या खातीर यंग जनरेशनाक आनीक कोण आमगे आयकोताय तांकां ही मुगे थोडीशीं उतरां हांव सांगोतां. नांव जोडटो जाल्यार
आख्खें तुगें लायफ काबार जाता नांव जोडूंक. तितली इजी ना नांव जोडपाक, पूण नांव वगडावपाक 1 मिनटान भितर वगडावपा जाता. त्या खातीर तुमकां सगल्यांक कडेन हांव मागोतां, आमी गोंयकार सारी एकवटान रावपा जाय. आनी एक शर्मा हांवें पयलीं जायत पयलीं आयकलोलो शर्मा पाद्रीलो जायत वर्सां पयलीं. त्या शर्माक पाद्रीन सांगिल्लें, एक बोडी 2 एशे करून मड जाय तूं ती मोडटा, आनी एक तुगेली बोडयांचे 5, 7, 8 बोडी एकठांय दोन तरी म्हणून घे ती मोडाय. कित्याक ताका चड ताकद लागची पडटा ती मोटो जाल्यार. तेच भाशेन सगळे गोंयकार घोट आनी एकवटान आसल्यार कोणाच्यांनी कांयच करूं जायना. त्या खातीर गोंयकार सदांच एकवटान रावपाची गरज आहा. चोयला आसता तुमी पयलीं आदली तेंपार जायत म्हणजे चड वर्सां न्हू, एक मुगे कोंतान एक 40 नाल्यार 50 वर्सां पयलीं, एक 40 वर्सां धरया, एक नाल्ल लुगून पळया त्या नाल्लाक कोण हात लायना आसलो. आनी आतां नाल्ल पडटा थिंगा सोड, तुगे वयर वचोन माडाचेर वचोन नाल्ल चोवन वताय. तेसो आतां जालां. रेप जाताय, मर्डर जाताय. आनी गोंयन तुगेली ऑर्डर हें तुगेलें कितें म्हणटाय तें तुगेलें कांय गव्हर्मेंटाक कांय हें ना, एक्शन ना. कोता एक्शन ना म्हूण हांव. लॉ आनी ऑर्डर म्हणटी ना गोंयांत. आख्खे इंडियेक आतां बिहार जालां गोंय म्हणटा तें म्हाका चोवन एकदम दूख लागता. तें हांवूय गोंयकार, म्हाकाय मोग आहा गोंयचो. म्हणटरी तुमी म्हटलें हांव युट्यूबाचेर रावन अशें करून शापोत सांगत, हांव शापोत सांगना. आमी हें आमगे गव्हर्मेंटा लागून आमकां गोंय सोडून वचोंक पडा. सगळे कोण UK आहाय, कोण कॅनडा आहाय, कोण अमेरिका आहाय, आमी पोटा लागून आमगे गोंय सोडूंक पडा आमकां. हांवें पयलीं व्हिडियोचेर बी सांगिलां, आमगे ओत्मो गोंय आहा, आमगे कूड भायर आहा. तें आनी सांगपाक गरज ना तुमकां. जावं जाणा जाय जाण कॉमेंट कित्याक कितें घाताय म्हूण, हिंगाच रावन शापोत सांगता आनी कितें सांगता. पूण हांव मुगे मॅसेज ही मुगेली हे उतरां तुमचे मुखार दवरतां आनी हांव सजमोतां सगळे गोंयकार तुमी आमी एकवटांनी चलया म्हूण. कित्याक एकवट आसल्यार सगळे, एकवट ना जायत आम कोणूय मान हातलो. त्यान सांगपाक गरज ना. आनीक कोण गोंयकार आनी एक संवय आहा, कोण वयर चोडट्याच्या पांयान नडपाची, ती मातशी जेलसी मातशी बंद करया. जेलसी म्हणटी बरी न्हू. आनी जेलसी आसलो मनीस केन्ना वयर सरना. तुका वयर सरोंक जाय, तूं तुगेली मिनत कर आनी तूं वयर सर. जाण एकल्यान मिनत केल्यार वयर सरताय. एकामेकाक जेलसी कोन्न कांय फायदो ना. तें आमी सोडपाचें. आनीक आमी सगळे गोंयकार एकवटान चलपाक गरज आहा. आजकाल चोयाय दोंगर कातोले, सगळे कातून हायले, पूण ते आसतना पोट भोना. पूण तेंक दिसता त्या संवसारान सदांच रावूं येयले काय दिसताय. ते कोताय ते भाशेन. त्या खातीर आमी गोंयकार सगळे एकवटान रावया आनी आमगेलें गोंय सांबाळया. इतल्यान हांव तुमकां तुमगे टायम वेस्ट कोना. मुगे दुसरो व्हिडियो आहाय तो तुमी चोयाय आनीक लायक मुगे चॅनलाक सपोर्ट कराय आनी सबस्क्रायब कराय. आनीक कित्याक तुमी सबस्क्रायब बी केलें जाल्यार लायक केलें जाल्यार म्हाका आनी तितली उमेद येता मुगेले व्हिडियो घालपाक. ना जाल्यार म्हाका उमेद येयना. त्या खातीर म्हाका एनकरेजमेंट तुमी दिले जाल्यार म्हज्यान मुखार वचोंक जाता. थँक्यू आनी तुमकां सगल्यांक चड डे बरो करूं. The next day. हें आतां फॅमिली टुगेदर म्हण तेमी हें केल्लें एक फंक्शन अशें जेवण बिवण रांदिलां सगळें तेमगे स्टायल. हें तुगेलें मिल्क फीश
बार्बिक्यू केलं तेमी आनीक मॅक्रोनिंगान फ्रूट सलाद केला हांवें पयले पाट चोयला हिंगा मॅक्रोनिंगान फ्रूट सलाद आनी पोक आनी एक भाशेन फीश तेजें नांव हांव नकळो नुडल्स जायतें जेवण केलां आनीक हय हें तुगेलें हें मिल्क फीश आनी हें तुगेलें हें आहा तें मॅक्रोनी फ्रूट सलाद हो मुगे फ्रेंड म्हज्या बाराक दुबय आसतना काम करतालो बराबर आनी तेंची फॅमिली व्हडली फॅमिली बरी व्हडली फॅमिली आहा तेंगेली सगळीं एकठांय भुरगीं सगळीं जेवण जायतें बियर ते भाशेन आनी बियर जावं ब्लॅक लेबल विस्की हेजें दाखयलें ना पूण आहा हांव म्हणटा बियर पिल्लो सगळीं हॅप्पी आहा आनीक घर बी बरें व्हडलें आहा तें घर भुरगीं खेळटाय एक सायडीन धाकलीं ते फ्रंट सायड वयर माळयेर आनी आहा फ्लोरार तुमकां आतां सकयल्यान दाखयलां एकलो नेव्यू आहा तेंगेलो हें मुगे जेवण हांवें प्लेटींग घेयलां म्हाका The next day. Vlog after we go to the cockfighting. Okay, this is for cockfighting, huh? Yeah. Or stag derby. Only we show the how to fight the chicken. Yeah. There are a lot of people. Yeah. Lot of people. Yeah, there's little scenery. Yeah. Yeah. Your document. Yeah. Because your vlog here in the Philippines. Cockfighting. This one. Irish Doom. Yeah, very good. How much you are selling for one? This 7 months old, 2,500 pesos. 2,500 pesos one, huh? Oh, 7 months to 10 months. They are all cockfighter, huh? Yeah. One for fighting. Okay. This is stag. Stag means young, young chicken. 5 to 10 months is stag. Yeah. And who's that one? All that Mine and the neighbor. neighbor? They are not cockfighting. They are gambling. For me, before I'm taking gambling. Here this most one. of the house are wood, huh? Yeah, All here. wood. Yeah. Here, beside wood. Yeah. Because this is not own lot. You have coconut tree also, huh? Yeah. Mango tree. Mango tree, yeah, mango tree. Yeah, mango flowers is got. Flowers. या तुमकां थिंगाची गांवची भितर फिलिपिनी भितर गांवांक ही सिनरी तुमकां दाखयता केश लागल्या आनीक मुगेली पयलीं हांवें उलयलें तें केश लागोलां तें तुमी कमेंटां म्हाका सांगुचें आनीक हांव सजमोतां तुमकां सगल्यांक मुगेलो हो व्हिडियो लायक जातो म्हूण आनीक कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब करचें आनीक म्हाका फूल सपोर्ट आनी हें तांय तुमकां दाखयता थिंगा हें हांवें ती सतरंगा हें तुगेलें ग्रेप फ्रूट हेंचे दाखय पळय ग्रेप फ्रूट बरें व्हडलें तेंगेलें जालें भितर आनी हें तेंगेलें हें तुगेलें टर्की चोय काय बरें टर्की बिरकी आहाय तेंगेली जायते गांवां हें भितर मुखार येता तेंगे आनी एक म्युनिसिपालिटी बरें बिल्डिंगा म्युनिसिपालिटी आनी हें तुगेलें सायडीन तुगेलें
दोगर तुगेले सांग गोंयचे भाशेन म्हळ्यार कोणता येता पूण आनी बरी ब्युटी बरी सोद तुका म्हाका थिंगां बरें सोदता पूण आतां तुमकां व्हिडियोचेर तुमकां कशें सोद तें तुमकां सांगपाचें हें भितर कॅनल अशें गेलां उदकाचें आनी सायडीन तें घरां आहाय तें वयर हें केलां कितें फ्लड सपोर्टर कितें म्हण तेमचे भाशेन थंय भितर वयर रस्तो जायत बरें आहा सिनरी थंय टर्की चोय येतय टर्की जायत्यो टर्की बरी पुजताय ती बरी दिसताय चोवपाकूय म्हणजे मिक्स कलर धयो आनी काळी अशी येतय टर्की